मिसाची भेट सुरू जाता, आमी सगळीं थंय जावया. आमचो याज्ञेक भेट जाता, आमी सगळीं येवकार दिवया. आमचो याज्ञेक भेट जाता, आमी सगळीं येवकार दिवया. देव बरो दीस तुमकां सगळ्यांक. देव कृपा. मगळा भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमकांच आमी देवाचें आदीन करुया आनी मागोया एकामेका पासून. आदी करून जी आमची भाव भयणां कश्टा दुखान पिडेन वळवळ्यांत आसा तांकां बरी सावधानी भलायकी उडास करुया सगळ्या आमच्या पिडेस्त भाव भयणींचो. तशेंच मागोया जे आयज आपल्या काजाराचो आनी जल्माचो दीस संभ्रमतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार. आदी करून जे ह्या दिसांनी आपल्या काजाराची तयारी करतात ते देवाच्या आशिर्वादान भरून मागुया. तशेंच मागुया आमच्या भुरग्यांक पासत जी ह्या दिसांनी परीक्षा दितात आनी परीक्षेची तयारी करतात तांकां देवान पवित्र आत्म्यान भरून बरे भाशेन तयारी करून तांचेय पासत आमी मागुया. मागुया शांती पासत वेस्ट एशियान जे देश युद्धांत आसात त्या सगळ्या देशाच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी देशाच्या सरकारांनी शांती पासत पावलां मारून पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ तांचे पासत आमी मागुया. खेरीत मागुया जाणी आपल्या पासत मागोवंक सांगलां आनी जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक ह्या वेळार आमी देवाचे आदीन करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या वाचपांनी आमी आयकतले कशे तरेन जेन्ना जेजू निकोदेमाक म्हणटा उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म फावो जावंक जाय. निकोदेम हो सॅनेड्रीन म्हळ्यार धर्मशास्त्रां पैकी एक आसलो न्हू, फारिझेवां पैकी एक. पूण जे जेजून केले, जे ताणें जेजू विशीं आयकले ते सगळे पळोवन आनी आयकोन तो जेजूक पळोवंक येता आनी जेन्ना जेजूक पळयता ताचेर तो विस्वास दवरता की होच तो देवाचो पूत, संवसाराचो सोडवणदार, देवान अभिषेक केला तो, येवचो आहा तो होच. आनी देखून जेजू ताका आमंत्रण दिता ताचे काळीज आनी मन बदलून आनी नव्या काळजाचो आनी नव्या मनाचो मनीस जावं, म्हळ्यार ताच्या जिविताची नवसरणी करूंक आपयता. आनी निकोदेमस तेन्ना तावन जेजूक आपल्या जिवितांत पयलो वयलो जागो दिता. म्हणूनच आमी पळयता जेजू मरो पर्यंत मरणा उपरांत देखून तो ताच्या सांगाता आसा, ताची कूड तो नेकी पिता. तेच भाशेन आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता कशे तरेन जेजूचे धर्मदूत, ताचे शिस अपॉसल्स जे भिरांतीन भरलोले ते आतां भिरांतीन ना, ते तांकां नवो जल्म मेळ्ळा आनी तो म्हळ्यार पवित्र आत्म्या वरवीं. पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आनी घटायेन ते जेजूक सभे माजार परगडटा. ज्या जेजूच्या नांवा खातीर ते भिरांतीन बसलोले, लिपोन रावलोले, आपल्या जिवाची पर्वा आसली, आतां त्याच जेजू पासत ते मरोंक आनी ताका परगटूंक तयार जाल्यात. आनी देखून सभे माजार ते जेजूक परगडटात आनी नवी रचना कशें ते जातात. आनी न्हू फकत आपूण ते नवेपण अनुभवला, पूण दुसऱ्यांक देखून ते नवेपण, ते नवसरणीचें जिवीत अनुभवूंक ते आमंत्रण करतात. तर मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या मिसांत वांटो घेतना आमकांय मागोया जेजू लागीं ते नवे काळीज आनी नवें मन, दिसा दिसपाटे जेजूक आमच्या जिवितांत पयलो वयलो जागो दिवन ताचे वरवीं आमी आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक आनी सदांच जेजूक अनुभवूंक. ह्या वेळार सगळ्या आमच्या पातकांचो उगडास करुया, ताचे दूख धरुया आनी सगळीं सांगाता म्हणुया. स्वर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध.
ह्या पासत भगवान सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. स्वर पदवेदार देव आमची काकूत करू आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. स्वर पदवेदार देवा, पास्काच्या गुटा वरवीं नवी जाल्ली आमी संवसारांतल्या आवय बापायचे सारके सोडून सर्गीच्या दाताराचे रूपणे घेवन पाव म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. धर्मदूताच्या इतिहासावयले वाचप. सुळका मेळतच पेद्रो आनी जुआंव आपल्या सिसा फाटल्या गेले आनी प्रधान याजकांनी आनी मालगाड्यांनी आपणा लागीं कितें म्हणलें ते सगळे तांकां सांगी लागले. ते आयकून ताणें सक्तांनी एक मनान आपले ताळे देवाक उबारून हे परी मागले. सरेस्परा, अंतळाच्या, भुमीच्या, दर्याच्या आनी तांतू आसलेल्या सर्व वस्तूंच्या रचणारा तुज्या पवित्रात्म्या मुखांतर तुज्या सेवका आमच्या पुर्वजा दाविदा मारिफात तुवें मेळयले. राष्ट्रां कित्याक उचांबळ जातात, पर्सां कित्याक व्यर्थ योजना करतात. प्रितुमेचे राय उपराटलात आनी राजपालाच्यो संगात धर देवा आनी ताच्या क्रिस्ता विरोध झुजोंक सोदतात. खरेंच हेरोद आनी पोंस पिलात हेर जातीच्या लोकां आनी इस्रायल परजे संगाता मेळून तुवें मागलेल्या तुज्या भाग्यवान सेवका जेजू विरोध ह्या सांगाता मेळ्ळे आनी अशें जें तुजे पदवेन आनी जाणवायेन घडले म्हणून थारायले तें ताणें कार्याक हाडले. आनी आतां सरेस्परा ताच्या भ्रष्टवणेक कुशेन तूं लक्ष दी आनी आमी तुज्या सेवकांनी तुजें उतर धैर्यान परगटीशें कर. तुज्या भाग्यवान सेवका जेजूच्या नांवान पिडा गूण करूंक खुणा आनी आश्चर्यां करूंक तुजो हात दिवन आमकां आदार दी. हे परी ते मागणे करीत आसतना ते जमो जाल्ले ते सुवात सगळी हाल्ली. ते समेत पवित्र आत्म्यान भरले आनी धैर्यान देवाचे उतर परगटूंक लागले. सरेस्पराचे उतर हे देवाचे वडुपकार. जवाब. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय. राष्ट्रां कित्याक चाळवातात, कित्याक हो पर्जो बेश्टोच गुणगुणता कुणकुणता. प्रितुमे राज उपराडतात. सरेस्पर आनी ताच्यो मागलेल्यांचेर कुंवर मागण्यो करतात. येतात रे आमचेर घातलेल्यो सांखळ्यो तोडतात, तांचे जूग मोडून उडयतात. जवाब. सर्वेस्पराक जय. सरकार बसून आसा तो तांकां हांसता. सरेस्पर तांच्यो केणकुळा करता. मागीर रागा भितर जावन तो तांकां उलयता. तांच्यो क्रोध पेटता आनी तो कामतात. शियोन म्हज्या पवित्र पर्वतार हांवेंच म्हजो राखण बसयलाय. जवाब. सर्वेस्पराक जय.
सर्वेस्पराच्यो निर्मळ हांव परगडतलो. सर्वेस्परा म्हाका सांगला तूंच म्हजो पूत. हांवें तुका आयच्या दिसा जल्मा दिला. फकत मोग आनी हांव तुजो राष्ट्र तुजे दायज करून दितलोय. शेकान शेक सगळी प्रितूम तुजे आदीन करतलोय. लोकडाचे बेतकाठ्यो तूं तांची पदवीन मोडतलोय. कुंभाराच्या माणक्या भाशेन तांची पोड करतलोय. जवाब सर्वेस्पराक जय. उद्गार जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय जय स्परा, जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय जय. क्रिस्ता बराबर आमी पुनर्जीवन जाल्यांत म्हणटात. सर्गींच्या वस्तूचे जुदी आमचे अत्रेक. थंय सर्गात क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. जुवा प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 3 ओळी 1 ते 8. फारिजेवाच्या पक्षांतलो जुदेवांचो एकलो मुखेल निकोदम नांवाचो कोण एकलो मनीस आसलो. तो एकदा रातचो जेजूशी आयलो. ताणें जेजूक म्हणलें, गुरुजी, तूं देवा कडसून आयलोलो शास्त्री म्हूण आमी जाणो. कित्याक आपणा सोबे देव ना जाल्यार तूं करताय तसल्यो खुणा कोणूच करूं शकना. जेजून ताका प्रतिपाळ केलो, हांव तुका सत सांगता, वयर थावन जल्मल्या बगर कोणाच्यान देवाचें राज पळोवंक जायना. निकोदेमान ताका म्हणलें, म्हातारो जाल्लो मनीस कसो म्हूण जल्मतलो? ताच्यान आनीक एक पावट आपल्या आवयच्या कुसव्यान भितर सरूंक जायत आनी जल्मोंक जायत. जेजून प्रतिपाळ केलो, हांव तुका सत सांगता, उदकाचो आनी आत्म्या थावन जल्मल्या शिवाय कोणूच देवाच्या राज्यांत भितर सरोंक शकना. जे मासा रगता थावन जल्मता ते मासा रगता ते मास रगत. जे आत्म्या थावन जल्मता ते आत्मो. नव्यान जल्मूंक जाय अशें हांवें तुका म्हणलां देखून तूं अजब जावं नाका. वारें आपणाक जाय तैशिल्यान मारता आनी तूं ताचो आवाज आयकताय, पूण खंयचे येता वा खंय वयता तें तूं नकळय. जो कोण आत्म्या थावन जल्मला ताचे सोबे तशेंच करता. सोम्याचे शुभ वर्तमान. गीत घेऊया. हिम नंबर 175, पेज नंबर 103. हातात आमच्या कानिक्यो हाळ्यात का भेटोक त्यो, आमच्या कष्टा वावराच्यो जावंक त्यो तुज्या मोगाच्यो. हुंडो कवा पेटाचो सोरो ताका रसाचो, जावंक त्यो आमच्यो कानिक्यो आमच्या साल्वसावाच्यो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमच्या नेके शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा संतोषान भरलेले पवित्र सभेची दाना मानून घे आणि जशे येदोवर संतोष भोगूंक तुवें तिका फावो केले तशेंच निरंतरी संतोषाचो फळ तिका फावो कर म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां बारात. आमी ती सर्वेस्परा थंय बतव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा सर्व काली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची अदीक व्हडत्या दबाज्यान आमी किर्ती करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो खरो मेंढरो, संवसाराचे पाप काडटा तो. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन परतून नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार सगळो लोक सगळो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गीच्यो सर पदव्यो आनी देवदूतांचो दरबार तुजे वाखाणीचें गीत सांगाता थांबून आसतना गायता. पवित्र पवित्र, पवित्र पवित्र, पवित्र दलबरांचो सर्वेस्पर देव. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. होसाना ओ स्वर्गी. सर्वेस्पराचे नाव येता तो सुभागी. होसाना ओ स्वर्गी. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. देखून दवापरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी सोमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उरची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी सोमेज घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी सासणी कराराचे रगत, पातकांचे मोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सबारा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट. संवसाराच्या सरोंडारा तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. आमची काकूत कर. देखून सर्वेस्वरा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिव आमच्या भाग्यवान बापा आनी डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बराबर तिका प्रितीमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरेकून गेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींचोय उगडास कर. आनी तुजे काकुतीन अंतरलोल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आमकां मरे देवाची माये सांगाती, भाग्यवंत जुजेतीचो पोती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्ता बराबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान देवा स्वर पदवेदार बापा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन.
देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनात धरून त्याने शिकवलेले प्रार्थना धीर घेऊन म्हणूया. आमचं बाप्पा सर्गेच्या, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज येवो, तुझे कोशी स्वर्गात जाता तसे संवसारात जाव. आमचो दिसपतो रायस आमकां दी, आणि आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिताव, तशें आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां ताळणे पडू दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितात सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशाक अंतरगलोले आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजसाठी पदवी आनी महिमा तुझे शासनाच्या शासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजे येताय राजवट चलयताय शासनाच्या शासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आमी एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D22 पेज नंबर 118. Gievnu, Gievnu, Gietau, Gievnu, Gievnu, Gietau, Avnu, Puneu Potu, Moje Sabe. Avnoi punde putu moje sobe Jesu. प्रार्थूया. सर्वेस्वरा, तुजे पोरजेचेर दया दिश्ट घाल आनी सासणीक गुटा वरवीं
नव्या जिवान भरलोल्या तांकां अविनाशी कुडीच्या पुनर्जीवनपणांत महिमेवंत जावंक फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. स्वर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे ओळखकर. जेजू आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन हातीव चलया आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशाक जिखून. जेजू आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन हातीव चलया आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशाक जिखून.